कासारवडणे सातेरी देवळा लागसर श्री देव म्हारिंगण देवूळ आसा। ह्या देवळात देवाच्यो 5 पाशाणी मूर्त्यो आशिल्ल्यो। फाटल्या वर्सा ह्या देवळांतल्यान 2 मूर्त्यो गायब जाल्ल्यो, ह्या वर्सा 3। सगळ्यो मेळून 5 मूर्त्यो गायब जाल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। पुलिशेत कागाळ करून लेगीत कसल्योच हालचाली ना अशें थळाव्यांचे म्हणणे। पळयात पुराय बातमी। आम्ही मोपा पोलीस स्टेशनार तक्रार केली, पण त्या तक्रारीन आमकां काय हे दिसूंक ना। तर आमकां आफोन येयलो थंयसर PIन तांकां आफोन येयलो अध्यक्षाक। तेन्ना अध्यक्षाक विचारले की बाबा हे पाशाणां 2 ना जाली ती काय। तर तेणी सांगले ती पाशाणां सर देवळाचें काम चालू आसा न्हू। तर आमी सांगले मागीर देवळाचें काम सातेरीच्या चालू आहा, म्हारिंगणाच्या देवळाचें काम चालू ना। तर ते पाशाणां काडपाचें कारण कितें? काडपाची गरजच ना न्हू। गव्हर्मेंटा अंडर हे म्हारिंगणाचें देवूळ बांदलेलें, तर ते टायमार सुद्दां ही पाशाणां काडपाक देवान परवानगी दिवंक नासलेली। तर ती आतां हेंच्यांनी काडली कशी? तर ती पाशाणां त्या टायमार 2 नासलेली। तर आतां ही सद्या आनीक 3 पाशाणां तीय ना जाली, म्हणजे टोटल 5 पाशाणां म्हारिंगणाच्या देवळान आसली ती आयज गायब आसा। तर आमी समजपाचें कितें? जो राखणदार, चतुर्शिमेचो राखणदार म्हारिंगण, हेच्याच देवळांतली जर पाशाणां ना जाता जाल्यार देवरूप ते आनी कशें आनी कितें म्हणून उरतले? राखण आमच्या गांवाची कोण करतलो? तर सर तुमकां सांगपाक इच्छिता की हांगा जी आमच्या देवस्थानात कितें घोळ जाल्लो आहा हें पळोवपा सारकी ना सर। तर सद्या म्हारिंगणाची पाशाणां ना जाल्ली आसात हांगा, आनी हांगासर हे तेंचे ढोल सुद्दां जे आमकां जाय आसले, म्हणजे कासारवड्यांत रोज अशी देवस्थानचे हें जातली, नौबत जातली, तर ती ढोल सुद्दां तेंच्यांनी लॉकअपात थेयल्ले पळयात लोकरांत, आनी तांकां सद्या देवाची सद्या नौबत जायना हेच वायट दिसता। तशेंच हे वाडदिवसाक वाडदिवस सुद्दां बंद दवरलो आहा। त्याच प्रमाणे हांगा महादेवाच्या देवळांत आमची 12 पंचायतीनाची पाशाणां आहा, तेतूंतली सुद्दां पाशाण ना जाल्ली आहा, आनी हे म्हारिंगणाची पाशाण सुद्दां ना जाल्ली आहा। तेन्ना आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सर यांनी हेचेर लक्ष घालपाचो, तशेंच आमचे लाडके आमदार तेंच्यांनी सुद्दां हेचेर लक्ष घालपाचो आनी आमकां न्याय दिवचो। आयज आमी हांगा जमल्याचें कारण म्हटल्यार आयज जी आमच्या म्हारिंगणाच्या देवळांतली जी 5 पाशाणां आसली ती गायब जाल्ली आसत। तर हेच्या पयलीं गेल्या वर्सा 2 पाशाणां गायब जाल्ली, तेन्ना आमी पुलिशेंत कंप्लेन दिल्या। तेन्ना पुलिशेंनी कसलीच एक्शन घेवंक ना आनी येवन हांगा पंचनामो सुद्दां करूंक ना। तेच्या उपरांत आमी 1-2-4 फावटी मारले जाल्यार पुलिशेंत जाल्यार आमी ते केले अशें आमकां उतर आयल्यात। आनी परत काल सोमारा दीस 24 तारीख हांव देवळांत येयल्यार पाशाणां ना जाली, म्हणून हांवें सरळ परत एकदां कंप्लेन केल्या। काल बुधवारा दीस कंप्लेन केल्या 26 तारीख, आनी परत PIक मेळ्ळो हांव। सर म्हटलें अशें जालें, ते कितें करता? ती पळय जालें न्हू, निबावलें तुमचें अशें म्हाका सांगलें। हांवें म्हटलें निबावंक ना, परत म्हटलें सगळींच पाशाणां ना, तेन्ना तुमी कितें तरी तेचेर एक्शन घेवचें। तर आज पर्यंत तेंच्यांनी कांयच घेवंक ना। आयज आमकां आफयलें फोन करून, आमच्या एका महाजनाक फोन केलो की आयज आफयल्या म्हणून कितें। तेन्ना आमी थंय गेले जाल्यार PI मेळोंक ना आनी कोणूच मेळोंक ना। आमकां सांगलें ना तुमी मागीर येयात। तेन्ना आमकां हांगा हे परत आमी हांगा येयल्यात देवळा कडेन, आनी पाशाणां पळयल्यार एकूय पाशाण ना हांगा, ते कळोवच्या हेची पयली कंप्लेन जी आसली ती आमी SPक सुद्दां केल्ली आसा, कळ्ळें, मामलेदाराक केल्ली आसा। तरी पूण मामलेदार साहेबांनी तेचेर अजून पर्यंत तर काय हें करूंक ना। गोवा 365 खातीर समृता खंडगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।